दिवपाक आमकां तेंको दिवपाक गोवा शिवसेनेचे सगळे पदाधिकारी हांगासर बसलेले आसा तेंचे खूब खूब स्वागत करता हांव आनी तांकां सांगता की तेणे आमच्या लोकांक मार्गदर्शन करपाचें आनी आमचो तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दिवपाचो। नमस्कार। आज आम्ही शिवसेना शिंदे गटातर्फे आज जे कारापूरचे लोक बसलेले आहात की अभिनंदन लोडान जो प्रोजेक्ट केल्लो त्याच्या विरोधान तो जावचो न्हू म्हणून आनी ताका लागून आमी सपोर्ट करपाक लागून हांगा आयिल्ले आहा। फाटल्या शुक्रारा जेन्ना आमची बिचोले मिटींग जाली त्या टायमार थंयसर उद्योग मंत्री महाराष्ट्राचो उदय सामंत येयल्लो, मागीर गजानन किर्तीकर आनी तेंच्यांनी खास करून आमकां सांगलेलें की तुमी वचून थंयसर सामको त्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट करा म्हणून। आयज आमी आमच्या गोंयचे वेगवेगळ्या गांवांसून तुमकां सपोर्ट करपाक लागून येयल्ले आहा आनी हांव तुमकां सांगता की हो प्रोजेक्ट बंद जायसर आमी तुमच्या वांगडा आसतले। सगळ्या कारापुरकारां वांगडा शिवसेना सगळी आमची गोंयची आसतली आनी आतांच आमी सालवेकरा कडसून डिटेल घेतलेले आहा आनी हो जो अभिनंदन लोड आहा तेजो बापूय मंगलदास लोड आहा, हो थंय मंत्री आहा, पालक मंत्री आहा। आमी एकनाथ शिंदे आनी तेजो चेडो जो MP आहा श्रीकांत शिंदे ह्या 2 दिसान वचून सगळे डिटेल घेतात तुमचे कडसून आनी तांकां मेळोन त्या मंगलदास लोडाक आनी अभिनंदन लोडाक सांगपाक लायता की तुमचो जो प्रोजेक्ट आहा हो हांगा बंद जावपाक जाय आनी आमी शिवसेना तुमच्या फाटल्यान आसतली अशें ना। नमस्कार। गांवचे घट्टण करपी हो प्रकल्प आमकां नाका। गोंयचो निसर्ग ऱ्हास करपाचें काम ह्या राज्य सरकारान चलयल्लें आसा। 39A हो कायदो करून सगळीं जंगलां उद्ध्वस्त करपाचें काम जें आसा हें काम सरकारान केल्लें आसा। ह्या गोश्टीचो आमी निशेध करतात। आज जवळ जवळ 47 दीस जाले कारापूर गांवचे लोक हांगासर आंदोलनाक बसल्यात। अभिनंदन लोडाचो जो प्रकल्प आसा हो प्रकल्प कायमचो रद्द करचो म्हणून तेंची मागणी आसा आनी ही मागणी रास्त आसा। गोंयची शिवसेना पूर्ण पाठिंबो दिता कारापूरकारांक आनी आमी जो पर्यंत हो प्रकल्प रद्द जावचो ना तो पर्यंत आमी तुमच्या बरोबर ठामपणे उबे आसतले। आमकां आमच्या वरिश्ठांनी सांगलेलें आसा की गोंयान जे वेगवेगळ्या भागांनी जे असले नाका जाल्ले प्रकल्प येतात त्या सगळ्या प्रकल्पांक तुम्ही विरोध करात कित्याक हे गोंयच्या हिता विरुद्ध आसा। म्हाका एक गजालीची अजाप दिसता। ही जमीन जी आसा ही कोण तरी म्हणटा की राणे घराण्याची, पण राणे घराणे जे आसा पण हे जबाबदार घराणे आणि ह्या जबाबदार घराण्यान ही जमीन अशी भायल्या लोकांक विकलीच कशी। प्रतापसिंग राणे जो आसा हो कितलीशीच वर्सां गोंयचो मुख्यमंत्री आसलो, तेणी केन्ना असले कर्म केले ना, पण ताजो चेडो जो आसा विश्वजीत राणे हो ह्यो जमनी ज्यो आसा ह्यो लाटून हांगासरली नैसर्गिक संपत्ती जी आसा ही नैसर्गिक संपत्ती काबार करपाक फुडें सरलेलो आसा। आमी ह्या गोष्टीचो विरोध करतात। आता हो प्रकल्प जो आसा ह्या प्रकल्पान खंय 150 मीटर चौरस जाग्यान खंय घर बांदूं येता। आता ही 200 मीटर 150 मीटर। आता 150 मीटर ही जागा कोणा खातीर तर गरिबांक खातीर। गरिबांनी थंय घर बांदचें म्हणून ही कायद्यान दुरुस्ती केल्लेली आसा। म्हाका एक सांगात, ह्या लोडा प्रकल्पान थंय जी घरां जातली ही कितें गरिबांची घरां, त्या जाग्याची किंमत कितली आसा? जाग्याची किंमत म्हाका दिसता 40 ते 50 लाख रुपया आसतली। थंय कितें खोपट्यो उब्यो करतले 1 करोड तर जाग्याची किंमत आसा जाल्यार थंय कितें तुमी खोपट्यो उब्यो करतले, झोपड्यो उबे करतले? कोणाक फटयतात? गोंयच्या लोकांक फटोवपाचें बंद करात। आज गोंयभरांसून ह्या गोंयच्या सरकाराक लोक विरोध करतात आणि येणारी विधानसभा जी आसा हे विधानसभेन गोंयचे लोक जे आसा मतदार जे आसा पळय ते आपली ताकद दाखयतले। आमी सरकाराक इशारो दिता आनी आमच्या सहनशीलतेचो अंत पळोवं नाकात। हो जो कितें तुमी कायदो केल्लो आसा 39A हो कायमचो रद्द करात आणि हो प्रकल्प आसा पळय हो स्क्रॅप करात।